आमी आसा आतां मांडवी ब्रिज हांगासर आनी आमी पळयता ह्या ब्रिजाचेर भरपूर गर्दी आसा. बट हांगा तुमकां मेन अटेंशन म्हणजे ह्या एक्सपान्शन जॉयंट्स, तो ब्रिजाचो एक्सपान्शन जॉयंट्स आसता रबराचो, तो खंय तरी खंय सुटलेलो आसा. आनी हितून पळया कशे तरेन सुटलेलो आसा तो एक्सपान्शन जॉयंट. मांडवी ब्रिजाचेर हो एक्सपान्शन जॉयंट आसता तो रबराचो आसता. एक जॉयंट आसता तेचेर रबराचेर एक जॉयंटाक घातलेले आसता आनी सकयल प्लेट आसता. आतां तुमी पळोवं शकता कशे तरेन तो सुटलेलो आसा आनी कशे तरेन हे नट वयर चल्लेले आसा आनी हेचेर खुबश्यो गाडयो ट्रेवल जाता आनी आपडटा. इतलो व्हडलो गॅप सुटोन हांगा कोणी तरी काडून उडयलेलो आसा. जर सुटलेलो आसतलो बट कोणाच्या गाडयेच्या पोंदाक येवंक जायना म्हणून हांगा काडून उडयला. बट कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर लक्ष दिवचें आनी PWDन पळोवचें आनी GSIDनूय पळोवचें. हो एक्सपान्शन जॉयंट तो रबराचो आसता, सुटलेलो आसा. हांगा कितें कोणी पडून इंजुरी जावं शकता, चड करून टू व्हिलर्सां खातीर इंजुरी जावं शकता. आनी हे नट बीट कशे भायर सरलेले आहा ते पळया. सो पळयता इन गोवा 24/7 आनी हो एक्सपान्शन जॉयंट मांडवी ब्रिजाचो जो रबराचो एक गॅपान फील केल्लो आसता तो सुटलेलो आसा आनी बरो व्हडलो गॅप जाल्लो आसा आनी नट बीट भायर येयलेले आसा दिश्टी पडटा. सो कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर लक्ष दिवचें आनी करून घेवचें. आनी हे जे दिसता हो पार्ट असलो एक रबराचो पार्ट आसता एक्सपेन्शन तो सुटून पडलेलो आसा. चड करून इंजुरीज टू व्हिलर्सांक जावं शकता कारण ते गॅपान कसले की कोणाचो बॅलन्स पडों शकता, सुटूं शकता, हें करूं शकता. सो अशेंच न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा.